महाराष्ट्र सरकारान भारतीय बनावटीच्या विदेशी सोऱ्याचे मोल 50% वाडयला। गोंयांत आमकां सोरो सामके उण्या दरांत मेळटा देखून तस्करी वाडल्या। सद्याच्या सरकाराच्या तेक्यान हो एक फायद्याचो वेवसाय जाल्लो आसा। हो प्रश्न विधानसभेत लेगीत उक्ताडार हाडिल्लो, पूण त्या वेळार मुख्यमंत्री आपल्याक आश्वासन दिल्लें की लाटंबार्से अबकारी चेकपोस्ट उबारतले, पूण आयज मेरेन कसल्योच हालचाली जाल्ल्यो ना। पुलीस फकत 1% बेकायदेशीर सोरो धरता आनी लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचो यत्न करता, जाल्यार 99% तस्करी करतात अशें म्हणीत आमदार विजय सरदेसायान सरकाराक धारेर धरीत उतरांचे फार पेटयले। वाडयल्या 50% म्हणल्यार IMFL म्हणल्यार इंडियन मेड फॉरेन लिकराक मिनिमम महाराष्ट्रान दर वाड जाल्या फ्रॉम 50 to 88%, म्हणल्यार 50 to 80% पसून जर धरले 80% दर वाड जेन्ना जाता नेबरींग स्टेटीन सोऱ्याचो, जाल्यार नॅचरली सोरो हांगाच्यान व्हरून थंय विकप आनी हांगा सोरो तितको 80% थंय दर वाड जाल्या आनी हांगा आसा ते परस अर्द रेटीन सोरो मेळटा, महाराष्ट्रांत अर्द रेटीन गोंयांत मेळटा। सो गोंयचो सोरो व्हरून महाराष्ट्रान स्मगलिंग करप हो एक बरो लुक्रेटीव धंदो आनी हो बरो चलता आनी हो कसो चलता हो हांवें एसेंब्लीनूय दाखोवन दिल्लो। आज परिस्थिती कितें जाल्या, आज गोंयांत परिस्थिती अशी आहा की गोंयच्या सरकारांतले आशिल्ले लोक प्रोटेक्शन दिवन आनी एंटायर ब्युरोक्रेसीचें प्रोटेक्शन दिवन गोंयांत 2 नंबर सोऱ्याचो चालू आहा, व्हडल्या प्रमाणान चालू आहा, इतल्या प्रमाणान चालू आहा की हो स्मगलिंग अल कपोन म्हणून जे करतालो अमेरिकेक प्रोहिबिशन आसतना ते भशेन अल कपोन गोंयांत तयार जाल्ले आहा आनी गोंयचे म्हाका दिसता रुलिंग पार्टीचो आज एक मेजर धंदो। आतां जिल्हा परिशद इलेक्शन आयलें, सो पार्टी फंड म्हणून ते स्मगलिंग पावरफूल करीत आहा आनी हो स्मगलिंगाचो एक एक बारीकसो प्रकार धरतात तुमच्या दोळ्याक उदक लावपाक। जर्नलिस्ट आनी मिडिया आनी पब्लिकाच्या दोळ्याक उदक लावपा खातीर एक बारीकसो 1% धरप, 99% तांणी सोडिल्लो आहा। लातंबार्से म्हणटा ते रस्तो केला स्पेशल फक्त महाराष्ट्रान पावपाक, हें हांवें एसेंब्लीन जेन्ना सांगलें तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एडमीट केलें आनी सांगलें थंय आपूण एक हें घालता म्हणून चॅकपोस्ट घालता म्हणून, अजून मेरेन चॅकपोस्ट येवंक ना। So all in all summarise करूंक जर आमी गेले जाल्यार एक आमच्यान म्हणूं येता की महाराष्ट्रांतल्या ड्युटी रेजा खातीर जे 80% IMFL value वाडला ताजे खातीर गोंयच्यान सोरो महाराष्ट्रान व्हरप एक मेजर धंदो जाल्लो आहा आनी गोंयच्या इस्टॅब्लिशमेंटाच्या बॅकिंगांतल्यान हो स्मगलिंग चालू आहा आनी हो स्मगलिंगाचें फक्त एक टीप ऑफ the iceberg म्हणटा तें तुमकां दिश्टी पडटा। मेन आहा तें चालूच आहा, भरमसाठ प्रोडक्शन चालू आहा आनी प्रोडक्शन मागीर कळनासतना हें स्मगलिंगाचें सरकार बॅक केल्लें स्मगलिंग हें आमी गोंयांत आमकां दिश्टी पडटा।